सर्वांना नमस्कार माझे सबस्क्रायबर आणि व्ह्यूअर्स. आज मी दाखवणार आहे छोटेशा रांगोळीतील समय. अशा प्रकारचे समय. चला तर मग ते समय माझा व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. व्हाईट मोती आणि रेड मोती. आता मी 4 मोती घेतले आणि 4 मोती इथे गाठ मारून घेतले. त्याच बाजूने वर काढा आणि 2 मोतीतले वर काढता. असे मध्ये मराठी 2 लँग्वेज घरात दिलेले मिक्सअप जातात. आणि परत अंगा अशी सुई ओरपाची. चौकोनच येत आहे. काल घातले त्या पणटी त्या सचे मोती घेवचे पडटाले. 6 आणि 5. आता 4 आणि 3. हांवें 3 मोती घेतले आहे आणि ज्या सुई दोरो काडिल्लो तेच वाटेन परत घेता आपण. हांगा 3 घेतल्या. हांगा सुई वयर काडपाची आणि परत हांगासान वयर काडपाची. तीन घेतले आणि हांगासान अशी भायर काडल्या ते हांगासान अशी व्हरपाची. दोरो ओडून घेवपाचो टायट आणि अशी भरतले. आणि आतां परत हांगा व्हरपाचो वयर. ह्या वयल्या मोतीन सुई भायर काडल्या हांवें. आतां अशें करून टोटल 5 जावपा जाय. हे आतां 3 जाले. आतां आनी 2 करून घेता. 3 घालून. आतां हो 5वो चौकोन. 5वो चौकोन. आतां अशें टर्न करा. अशें वयर हांगा आनी परत हे वाटेन अशी सुई घेवपाची. घट्ट जावपा जाय म्हणून परत वयर व्हरपाचें हांगा आनी ह्या मोतीन वयर काडपाची सुई. आतां हांवें 3 मोती घेतल्या पळय. हे हांगा ह्या हितून धाडून पळय. आनी ज्या हितूंतल्यान भायर दोरो काडिल्लो त्याच मोतींतल्यान दोरो भायर काडपाचो असो. आनी हो हांगा वयर व्हरपाचो असो. आनी आतां 2 मोती घेवपा जाय आमकां चौकोन करपाक. 2 मोती घेतल्या हे आनी सुई अशी हाडपाची हांगा परत परती आनी वयर व्हरपाचें. हो असो काडपाचो आनी हांगा परत दोरी घेवपाची आनी परत सुई अशी व्हरपाची आनी हांगा सुई भायर काडपाची. आतां परत चौकोन करपाक 2 मोती. हांवें परत 2 मोती घेतल्या आनी आतां हांगासून अशें घेवपाचें आनी हांगा असो वचपाचो. हांगा फुडें व्हरत जाल्यार बरी दिसना. स्ट्रेट व्हरत जाल्यार. म्हणून स्ट्रेट व्हरनासतना तशी व्हरल्यार जाता पूण ती बरी दिसना मागीर पळोवपाक. सगळें दोरोच दिसता मागीर. म्हणून सारकेंच करपा जाय अशें. आतां परत 2 घेवपाचे आनी आतां परत हांगा 2 हांगा दाखयल्या न्ही तशेंच हांगा 2 कंप्लीट करून घेता. आतां पळय हो जालो आनी आतां हांगा लास्ट हांगासर हांगा परत हाडला पळय हांवें. आनी आतां परत 2 घेता. आतां परत 2 घेतले आनी हांगासून भायर काडलो. अशें काडटा दोरो आनी हांगा वयर घेतलो. आतां हांगा आयलें अशें आनी हांगा वयर काडला.
आतां हो स्ट्रेट आतां आमकां हांगा मदीं येवपा जाय, पूण स्ट्रेट व्हरपा नाका, सगळो दोरो दिसता, म्हणून परत टर्न करून करून व्हरपा जाय अशें. आतां आनी हेज्या वयर कांय ना, आतां हांगासान परत काडा. असो स्ट्रेट हाडत जाल्यार बरो दिसना, सगळो दोरो दिसता मागीर. परत हांगा आनी हांगा हो मदीं, हे दोन आनी हे दोन सायडीन. हांवें 3 मोती घेतल्या, परत चौकोन करपाक पळय. आनी ह्या मोतींतल्यान असो वयर काडला आनी हो हांगा वयर काडपाचो असो आनी हांगासर काडपाचो. आतां परत 3 घेता. आतां परत 3 घेतल्या, परत हांगासर दोरान वयर काडला वचपाचो आनी हांगा वयर काडला. हे ओडटाना दोरो घट्ट नाल्यार ती लूज कशी दिसता पळोवपाक मागीर. परत 3 घेतल्या हांवें आनी परत हांगा वयर घेतल्या पळय, अशें टर्न केलें हांवें आनी हांगा वयर. आतां परत 3 आनी आतां हांगा वयर वचपाचें ना, आतां सायडीक 4 जातक 1 2 3 4 4 चौकोन जातकर सायडीच्यान घेवपाचें हे. आनी आतां हांगा 3 मोती घेतल्या, हांगा अशें केलां पळय हे, आनी परत हांगासर घेवपाचो असो आनी हांगा घेवपाचो हो. आतां परत 3 घेतल्या, आतां आमकां परत हांगा येवपा जाय अशें आनी आतां सूय हांगा काडून घेता अशी फिरून परत. आतां हांवें हांगा सूय हाडल्या पळय अशी सारकी अशी अशी करत आयल्या आनी हांगा घेतल्या. आतां जशें हांगा 2 दाखयल्या न्ही, तशेंच 2 ते वाटेन करपाचे. आतां असं हाडपाचें आनी हांगा हे मदीं येवपाचें. आतां हांगा सूय घेवपाची अशी हांगा दोरो कापता. शॉर्ट जाला दोरो, घाट मारून घेता आनी दोरो कापता. आतां हांगासर वयर व्हरपाचें. आतां हांवें 3 रेड घेतले आनी 1 गोल्डन धाकलो घेतला, मातसो धाकलो घेतला वात दाखोवपाक. आनी हो तसोच काडपाचो आनी ह्या मोतींतल्यान भायर काडपाचें पळय. ही आतां दाखले समयेची रांगोळी येता ही.
ल्हान ल्हान आमी रांगोळ्यो काडटा तशी मोत्याच्यो रांगोळ्यो. आतां हांगा 2 मोती घेवपाचे. आतां हांवें 2 मोती रेड घेतल्या आनी हांगासान ह्या इतल्यान अशें भायर काडपाचें. ही एक वात तयार जाली. आतां ही सकयल ह्या मोतयेन हाडपाक जाय अशें आनी हांगा परत वयर व्हरपाचो. हांगा एक वेळो परत रावंड घेतलो म्हणटकर सुई परत हांगा व्हरपाचो. असोच लायनीन व्हरत जाल्यार बरें दिसना म्हणून हांगा हाडपाचें परत आनी हांगा वयर व्हरप. आनी ह्या हेचेर हाडपाचें हांगा पळय. हांगा आनी ह्या मोतयेंतल्यान एक सांगून हांगा हो मोती सोडला आमी मदलो आनी आतां परत जशें हांगा दाखयलां न्ही तशेंच दाखयता परत. आतां कोणा कडेन गोल्ड ना लायट ऑरेंज ना लायट येलो घेतलें जाता. हांवें गोल्ड घेतल्या आनी हे ह्या मोतयेंतल्यान भायर काडपाचें अशें आनी हांगा टायट ओडोवपा जाय. हांगा आनी 2 मोती रेडी. आनी आतां 2 मोती घेतल्या उपरांत ह्या मोतयेंतल्यान असो ह्यो दुसरी जाली धाकली सोमय रांगोळी. आतां हे परत सकयल घेवपाचें. हांगा घेवपाची. परत हांगा वचपाचें वयर. रांगोळी खूब जाणां आतां सगळीं कामाक वता, बिजी आसता सगळीं. अश्यो रांगोळी दवरल्यो न्ही दारान आपल्या घरान पाटाचेर आनी एक दिवो पेटोवन दवरलो की मागीर त्यो लोळे जाल्यार बी धुवपाकूय मेळटा. टायम मेळना न्ही खूब जाणांक नोकरीच्या निमतान. अश्यो रांगोळ्यो पणटी काल हांवें पणटी अपलोड केल्या. तेज्या आदी रघुमायेचो व्हिडियो अपलोड केला. ती सगळ्यो रांगोळी टायम खंयचे सण आसता न्ही तेन्ना वापरपाचे. हांवें काल त्रिपुरा पौर्णिमेक रांगोळी घातल्या. ती तुमी पयल्या आसतली सगळी मोत्याची सादी रांगोळी, मोत्याची रांगोळी. म्हळ्यार हांवें सगळें एक एक करून दवरलां तशें म्हाका प्रत्येक दिसा रांगोळी करपाक. आतां परत न्ही 3 घेवपाचे रेड. आतां हांवें तशेंच घेतला पळय 3 आनी 1 गोल्ड सोडपाचो आनी ह्या रेड मोत्यांतल्यान भायर काडपाची. एक वेळा प्रॅक्टीस केलें की आपुणूच मोत्याचें काम सगळें सोंपें जाता. पयलें म्हाकाय खूब डिफिकल्ट जातालें काम करप. आतां आमी सिनियर सिटीजन पूण म्हाका मोत्याचें काम आवडटा करपाक. मातशें दोळ्याचेर प्रॉब्लेम येता खरें पूण आवड आसली की आमकां करूं कशें दिसता. आतां हे 2 घेतले हांवें आनी हे हांगासर
तिने वाती झालं कसं लागली समय झाल्या ताई. आता हे अंगावर रुपये आम्ही आणि आता घाट मारपाचे. तुम्ही दोरो बेगीन माझं मातसो दोरो व्हडला सकयल हाडून घाट मारता. तांगा घाट मारा. आनी हांगाच दोरो कापपाक नाका. थंय घाट मारल्यार थंय दोरो कापपाचो ना. मातसो फुडें व्हरून आतां हांगा दोरो कापून घेतले पळय. पयस जाली समय. ह्यो रांगोळी तुमकां दवरपाक मेळटा. हे अशें न्ही ह्यो पणटी रांगोळी. जशे जशे आमचे सण आसता तेन्ना मोत्याची रांगोळी सादी रांगोळी काडटा अशे मोती काडटा न्ही. आतां म्हाजो व्हिडिओ आवडल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. म्हाजो व्हिडिओ पाहिल्या बद्दल तुम्हा सर्वांना थँक्यू.